मुरगांव तालुक्यांतल्या खेळां मैदानांची सामकीच अवतिकाय जाल्या. तरणाट्यांक तशेंच खेळांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध नात. राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो गोंय मुखेली जुजे फिलीप डिसोजा सांगता. दाबोळे फुटसाल खेळां सर्तीच्या बक्षीस वितरण सुवाळ्यात तो उलयतालो. टिळक मैदान, चिखलेचे साग मैदान आनी भुतेभाट वास्को खेळां मैदानाची सामकीच अवतिकाय जाल्या. ह्या खेळां मैदानाचो दर्जो सुदारपा खातीर संबंदीत यंत्रणेन यत्न करपाक जाय, अशेंय जुजे फिलिपान मागलां. खेळां उपक्रमांक प्रोत्साहन दिवपा बरोबरच तरणाट्यांक तंदुरुस्त दवरप ही सरकाराची जापसालदारकी जावन आशिल्ल्याचेंय तो सांगता. चोवपाक गेल्यार न्हू, हे आयज भुरगे सगळे हे फुटसल ग्रावंडाचेर आयज टोर्नामेंट हो एवरी डे हे वता. पूण ही गव्हर्मेंटाची जबाबदारी जावन आसली जे ह्या भुरग्यांक जे फिटनेस सारकें दवरपाक, फीट उरपाक ह्या ग्रावंडाची, असल्या ग्रावंडाची सारकी गरज आसली. आयज ह्या भुरग्यांक कांयच आयज फेवपाक सारको एक फिजिकल तेंचें बिल्डअप करपाक वो बरें हेल्थ उरपाक ह्या आयज ग्रावंडाची गरज आसली. आयज पयले सोदते हांव सांगता, जेन्ना गेले ते फावटी हो चिखले ग्रावंड आसलो. हो ग्रावंडाची आयज दशा कितें जाल्या ती कोण पळोवपा जाय. हे आयज बिगडवलेली आसता. आयज हांव ह्या फुटसाल ग्रावंडाचो बाब जॅक कुलासोक हांव शाबासकी दिता. आयज ह्या फुटसाल ग्रावंडाचो ओनराक आयज हांव शाबासकी दिता ह्या कामा लागून की तेणें ह्या ग्रावंड हे भाशेन ग्रावंड बांदलो आनी भुरग्यांक आयज हेल्थाक हे फीट दवरपाक आनी भुरग्यांक फिजिकल तेंचे फिटनेस उरपा लागून आयज हो ग्रावंड तेणें करून दिलो. ही एक्चुली जबाबदारी आसली गव्हर्मेंटाची. सो हांव बाब जॅक कुलासोक thank you म्हणटा, कित्याक आयज ह्या भुरग्यांक असलो ग्रावंड तेणें बांदून आयज तेणें जायत्या भुरग्यांक आदार केलो. ताका लागून हांव गव्हर्मेंटाची एक नदरे काडूंक वता. हो जे जे ग्रावंड पाड पडलेले आसा, अशेच उरल्या. तिलक ग्रावंड तसो उरला, चिकालीम ग्रावंड तसो उरला, तो आमच्या बुटेपाटण ग्रावंड तसो उरला, खारयेवाड्याचो ग्रावंड हांवें बांदलो तोवूय तसो उरला. जाल्यार आयज जर तर हे ग्रावंड तुमी जर सारकें करून दिना जाल्यार म्हाका दिसना हे आमच्या भुरग्यांचे हेल्थ सारकें मेंटेन जातलें म्हणून. ताका लागून आयज हो टोर्नामेंट केला, ह्या भुरग्यांक हांव शाबासकी दिता. युनायटेड कार्लूस बॉयज ते कितें कितें तांकां हांव, दाबोलीम, तांकां हांव शाबासकी दिता आनी मागता फुडले दीस बरे येयल्यार पुरो आनी हें बरें जाल्यार पुरो की भुरग्यांचे यूथ भुरगे शिंपडलेले आसा, जंय खंय गेल्ले आसा. भुरग्यांक सांजचे कांयच रिक्रेशन कांयच ना. सो हे पूण इन the future पूण जे आयज येता हे दीस आमच्या भुरग्यांचे बरे येवचे आनी हेच चिंतून आमी मुखार वचोंक वता. तेच भाशेन एक दाबोले ग्रावंड, दाबोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हे फावटी मुखार पावल मारतले. गोवा 365 खातीर दाबोळीच्यान हिरू महाले.